सर्वेश्वरा स्वर्ग आणि संसारच्या रुसरा तुझी सुरशी तुझ्या पाया सुरशी तुझ्या दारात आम्ही आयल्या जीवितान दुखवलोली जीवितान सांडलोली तर एक वार घाय पडलोली समाजान भायर आयल्ली आमच्या लागशिल्ल्यांनी आमकां पयस आयल्ली सगळीं आमी तुझी भुरगीं देखून तुजें दार तुजें काळजाचें दार सदांच आमकां उक्तें देखून विश्वासान बरवशान आयल्या हांव तुज्या आदारा सरशी तुज्या पांयां सरशी बसूंक आमी आयल्या मनाक शांती काळजान खुशालकाय जिवीत सगळें निश्चेल्लें घेवन तुज्या आसरे खाल तुजे सावळेन वाट घेवन तुज्या म्हऱ्यान बसूंक तुजें उतर आयकूंक आनी तुका जिवे देवाक बसूंक आमी ही पळय हांगा आसा सर्व आमची सगळ आमची उतरां कोरण्यो चिंतनां आनी आमचे काळजाचे मनाची दुखवलोली भावना तुजे मुखार दवरून तुका नमन करता हांव देवाचे देवा दुनियेचे दुनिया जिवे देवा सोम्या
देवाच्या घरांत आमी आसा. ताचे घरांत सुख रुसणीक विसूव आसा. सावजांक विसूव, रानावेल्या जनावरांक विसूव, वाऱ्यावेल्या सुकण्यांक विसूव, दर्यांतले मासळीक विसूव. हे वेळार तुजें मौन शांत कर, मौन शांत कर, आनी तुज्या अंतस्करणान भितर सर. Thank you.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावन भरिणो भितुली पिकोणी हाचीर नजर मारीत आमी आसा. इनर हिलींग भितुली पिकोणी म्हणल्यार एक टॅबलेट घेतली आनी बरी जाली अशें न्ही. भितुली पिकोणी म्हणल्यार परतून परतून टॅबलेटी घेत रावंक जाय. कसली टॅबलेटी? हे टॅबलेटी घेवन कोणाक सायड इफेक्ट जायना. हालेलुया. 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 हे टॅबलेटी कोणाक माल पडनात. हालेलुया. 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 टॅबलेटी घेवन कोणाक माल पडना आनी ते टॅबलेटी कसलो सायड इफेक्ट ना. पोते जाल्यार हे सगळे टॅबलेटी दोर्स आमी घेता देवाचें उतर तातल्यान उदीक नवसरणी पिकोवणी आनी भाग्यवनपणाची वाट दुरूंक आमी पावता. हालेलुया. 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 पवन आनी भयणू जेसू जेरुसाल्या शारान आयलो. खंय आयलो? जेरुसाल्या शारान. आनी जेरुसाल्या शारान लागीं पडे आसात जे 15 किलोमिटर बी लागीं रावतात. ताणें दोर एका दादल्यान खंय जो 12 वर्सां जाली आनी मागीर त्या दादल्यांनी वर्सा 3 पावटी वचूंक जाय. 3 पावटी वचूंक जाय म्हणटकूच जेसू सदांच वेतालो. पयलो साका कितल्या वर्सांचो आसतना तेच्या आवय बापायन व्हेल्लो? कितल्या वर्सांचो आसतना? आ कितल्या वर्सांचो आसतना? संतोशाचो निमणो मिस्तेर, 5वो मिस्तेर संतोशाचो 3 वर्सां जालो. मागीर आनीक हांगा व्हेलो एक फावटी 12 वर्सांचो आसतना. 12 वर्सांचो आसतना ती ताका येवन गेल्ली जेरुसाल्यान. आनी थंयसर जेजू कितें आलो? सांडलो. आ सांडलो म्हूण ज्या भुरग्याक 12 वर्सां जाल्यात, जे चेड्याक 12 वर्सां जाल्यात, त्या बापायन पुताक घेवन जेरुसाल्यात वचूंक जाय. आनी जेरुसाल्या व्हडलें शार तें, केदें व्हडलें देव मंदीर आसलें हांव नखो, पूण ताच्यो उंट्यो केदिरवो. एका हेज्यो इट्स कॉल्ड वेस्टर्न वॉल. म्हाका सदी एक उंट आमचे 7-8 मिटर कडेन व्हडली आसतली. येद्यो व्हडल्यो उंट्यो त्यो. हांगासूर ह्या देव मंदिरांत जेजू 12 वर्सां आसतना व्हेल्लो. आनी बापायचो कायदो पुताक घेवन खंय वसूंक? देव मंदिरान वसूंक. बायलांक कायदो नासलो, आवयांक कायदो नासलो, पुताक घेवन देव मंदिरान वसूंक. कायदो कोणाचो? बापायचो. म्हण बापूय आपलो कायदो पाळूंक जेजू 12 वर्सांचो घेवन गेल्लो. आनी हे पासकांची पुर्बीक पोत्तून जेजू गेल्लो जायत. आनी पुर्बी गेल्लो कडेन आसतना जायतो लोक येतालो आजारांनी. सगळे जुद्याव येताले लोक. आनी केदें व्हडलें फेस्त म्हूण जायत तें, व्हडलें फेस्त तें. लाखांनी लोक एकठांय जातालो. आनी आख्खें देव मंदीर आनी आख्खें शार सारकें गाजतालें. केन्ना म्हाका उडगास येता जायत पाडी ओल्ड गोवा वयता तेन्ना. ओल्ड गोवा चडशीं आमची साश्टीकारां रातभर तें गोंयचें शार सगळें कितें करतात?
काजुईता सरकी कोण मागणी कुत्तेली आणि थंयसर गेलो बरोबर म्हाका कांय पावटी उडगास येता ती रातीक थंयसर ओल्ड गोवा रातीक त्या लोकांक पयले उपरांत ते वतान ते थोडी बाळ वतान आनी ते दोवान थंयसर भुरग्यां बाळांक घेवन ते रावतात ते पळोवन जायत पडटा म्हाका थंयसरलो उडगास येता पूण असो जायतो लोक पोरबेक आयल्लो पोरबेक आयल्लो फेस्ताक आयल्लो जेरुसलेम शारांत आनी कांय लोक मोशेक म्हूण येतालो कांय लोक देवाक बसूंक म्हूण येतालो आनी कांय लोक बरो जावंक म्हूण येतालो कांय लोक कितें जावंक येतालो बरो जावंक येतालो आनी थंयसर जेरुसलेमान बेतसेता म्हूण एक जागो आसा नांव कितें बेतसेता केन्ना आयकलो भितो जा म्हूण आहा कोण आमचे मदें हिंगा कोण आहा भितो जा तेजे वयल्यान उडगास येवपाचो बेतसेता म्हळ्यार एक तोडी बरी व्हडली तोडी ती बरें व्हडलें बांदलोलें तोडें तें तोडे म्हळ्यार आमचे तोड्या भाशेन रेबो आसा दिसलें न्हू तेश कोन भितर वसूं जाय भितर वचपाक जाय बरें वयर आसा तें म्हणजे घरावून वयर तितले भितर आनी व्हडली तोडी ती तोडी आनी तेतूंतल्यान अशें बुराक आसा तें उदक येतालें आसतलें आनी तेतूंत लोक न्हांवूंक वेतालो कसो लोक न्हांवूंक वेतालो थंयसर लोक न्हांवूंक वेतालो बेश्टे न्हांवपाक न्हू आमी दर्यान न्हांवता झरीन न्हांवता तसलो लोक न्हय सगळे तरेची पिडा आसलो लोक दर्या ह्या तोडेन न्हांवूंक वेतालो आनी केन्ना केन्ना हे तोळेचें उदक कितें जातालें आलतालें आनी आलता तेन्ना तें उदक आलतासतना कोण पळय भितर पावलो तोळयेंत बरें देंवोंक जाय तें तेश कोन न्हू आमगे तोळये भाशेन न्हू बरें इतलें वयर आसतलें तेजे वयर सकयल देंवोंक जाय तेजे आनी वयर आसत बरी भितर ती आनी तें उदक देंवता तेन्ना तें हालता तेन्ना कोण देंवता ती कितें जाताली बरी जाताली हालेलुया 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 कसलें दुयेंस सगळीं दुयेंसां बरीं जातालीं सगळीं दुयेंसां कोण मोनो तर थंयसर आसा आनी मोनो हें उदक आलता आसतना कोण तरी तोडेन गेलो तो मोनो उलोवंक लागतालो कोण एक कुड्ड्याक कुड्डो समज एका कुड्डो तो तें उदक हालता तेन्ना कोण तरी ह्या उदकान त्या कुड्ड्याक देंवयलो कुड्ड्याचे धडे उक्ते जाताले कोण एक थोटो कसलोय मनीस जावं तो म्हणटरी लोक कितें कोत्ताले आपआपल्या मनशा बरोबर रावताले आनी उदक आहलें म्हूण कळनाका दीस राखोन रावताले कितें राखताले कितें पळोवपाक रावताले दीस आनी रात उदक केन्ना हालतलें हें आनी पयलो हांव वयतलो आनी कोण बरें घट आहात तेजी फामिली बरी घट फोंट मान वयता आसतले भितर कळ्ळें आनी पोरे सावन घरा वेताले थंयसर एक मनीस आसलो थंयसर ह्या मनशाची खबर आमकां मेळटा शेळेची तोळेची खबर कोत्ता आसतना जेजू एका आरखाराक बरो कोत्ता जॉन चॅप्टर 5:1-9 हांगासूर ही खबर मेळटा हे मनशाक आर जाल्लें कितें जाल्लें आर जाल्ली धरलोलो आनी धरून कोणें म्हाका ताकाय बी हे तोडयेशी हाण उडयलो आसतलो तूं थिंगा घरा कडे आरेन धरून थिंगा घट जावन वचशी म्हूण तुज्या हाडां घट जावची केन्ना तुका चान्स पडटा जाल्यार हे तोडेन उडी मार आनी बरो जाल्यार जालो नाल्यार थिंगा मोर म्हूण कोणें तरी हाडून हे तोडये सरशी दवरलोलो पूण हे तोडये सरशी दवरलो आनी थिंगा हजारांनी लोक रावतालो तोडये भोंवतणी दीस आनी रात खंय वसोंक तोडयान उदकान वसोंक आनी बरी जावन वयर सरूंक म्हणटरी
हे मनशाक हाडून दवरलो पूण ताचे लागी आर जाल्ले मनशा कडेन बेगीन वसोंक जायना. कोडी तो आंकडे तिकडे करीत वेतालो आसलो बाबडो. आनी थोडी कडेन आसल्यार एक दीस न्हू दोन दीस न्हू थोडे कडेन आसल्यार ताका 30 आनी 8 वर्सां जालीं. कितलीं वर्सां जालीं? 30 आनी 8 वर्सां. खूंय रावता तो? तोडये कडेन रावता. आमी जाल्यार म्हणटाले पाड पडये तोडयेचें आनी पाड पडून बरें जावपाचें. हांव येतालो खंय वचून जीव तरीतलो. कितलो पासयेस आसलो मनीस तो पळय. 30 आनी 8 वर्सां जालीं हे तोडये कडेन तो रावता. दीस आनी रात कितें जावंक? कितें जावंक? बरो जावंक. हे बरो वशान रावता. कोणूय तर म्हजी काकलूत करून पूण हे 30 आनी 8 वर्सां कितल्या आजारांनी आनी लाखांनी लोक कितें जावन गेलो? बरो जावन गेलो. आनी हो मनीस 30 आनी 8 वर्सां हे तोळये कडेन जक मारूंक सोडलेलो आसा. आसा तो तुमचो 30 आनी रात कितें खाता आनी कितें पियेता पुयेताची परिस्थिती. आनी मागीर एक साक जेजू फेस्ताक गेल्लो जेरुजाल्या शारांत देवाक पुजून गेल्लो. आनी जेजू जेरुजाल्या शारांत देव मंदिरांत गेल्लो आसतलो तो असो गेलो. तसो येता येता वयर सान सकयल देंवलो आसतलो. आनी देंवलो आनी खंय पावलो? हे तोळयेशी पावलो. आनी तोळयेशी पावलो आनी म्हाका दिसता 30 आनी 8 वर्सांची दूख. कितल्या वर्सांची दूख? 30 आनी 8 वर्सांची दूख. 30 आनी 8 वर्सांची घाण गुट्टान गाबेज कडेन मनान काजन. 30 आनी 8 वर्सांची निराशीपण आनीक एक सुरपण हे मनशान अणभवले आसतले. आनी जेजून ताची नदर मारली. कोणाची नदर मारली? त्या आरकाराचेर. आनीक म्हणलें तूं बरो जावंक सोदताय? तूं तूं बरो जावंक सोदता. कमॉन तूं बरो जावंक सोदता. आनी पावडी बरो जावंक सोदता. तूं बरो जावंक सोदताय. हे सायडी म्हाका जेजूचो राग येता हांगासूर. आरे 30 आनी 8 वर्सां जालीं तो बरो जावंक जाय म्हूण कितें कोत्ता? खूंय आहा? खूंय आहा? आनी ना तूं बरो जावपा नाका जाल्यार खंय वचून मोत्ता आसलो? वय ना खंय वचून जीव दिता आसलो? आपल्या घरा कडेन खंय तर कुसोन मोत्ता आसलो? वय ना बरो जावंक जाय म्हूण कितलीं वर्सां जालीं? 30 आनी 8 वर्सां जालीं हांगासूर रावता. आनी जेजू ताका विचारता तूं बरो जावंक सोदताय? आरे हांगासर सगळो लोक आहा तो बरो जावपाक म्हण आयला. वय ना आमी दोतोराय वयताय मोरो म्हण वयताय. बरें जावं आमी हॉस्पिटलाक वयताय ती मोरोंक वयता. तूं कित्याक वेतात? बरी जावपाक वेतात. म्हणटकूच जेजू ताका विचारलें तूं बरो जावंक सोदताय? आरे आमी हिंगा आहा तो 30 आनी 8 वर्सां हिंगा आहा तो झक मारता तूं कळना? आं वयल्यान तुवें म्हाका मांगासांग करूं आयला. हांवें चय 30 आनी 8 वर्सां निराशेपण पातक भोगता हिंगा. खडा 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 करून उलोवं येतालें तेज्यांनी. पूण ताणें बी कशें कांय म्हणलें ना. जेजून ताका म्हणलें तूं बरो जावंक सोदताय? आनी पिडेवंतान जाप दिली. कितें म्हूण जाप दिली त्या पिडेवंतान? कितें म्हूण जाप दिली ती आमी आयकुया. सायबा उदक घालता तेन्ना म्हाका तोड्यान घालूंक म्हजो कोण ना. हांव बरो जावंक सोदतां पूण हे तोड्यान घालपाक म्हजो कोण ना. म्हजो कोण ना. आनी देखून तो कितें आली ही 30 आनी 8 वर्सां कितें आली ही तोडी सोशी आसा. सायबा उदक घालता तेन्ना म्हाका तोडयेन घालूंक म्हजो कोण ना. आनी हांव वेतां म्हणसर दुसरो येवन आपूण म्हजे फुडें देंवता. हे मनशान आपलें उणेंपण दाखयलें.
कितें दाखयलें आपलें उणेपण. कितें उणेपण ताचें? ह्या मनशाचें उणेपण कितें? म्हजो कोण ना, हांव एक सुरो, हांव सांडलोलो, हांव ती सांडलोली शेडी. आनी उडगा सुरात, जांचो कोण ना तांचो कोण आसा? एक व्हडलें ताळ्यांची भेट आमी जेजूक भेटूया. ताळ्यांची भेट. हालेलुया, थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस. हालेलुया, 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 हालेलुया. पावन भयणो, जांचो कोण ना तांचो देव आसा. उडगा सुरा तो ग्रेस मनीस आनी लाजार. ग्रेस मनीस आनी लाजार. तो लाजार न्हू हांव कोणाचो भाव? बायबल मात शिकूंक जाय आमी कोणाचो भाव लाजार. दोग जाण लाजार मेळटात आमकां. मारिया आनी मार्ता हेंचे भावाचें नांव कितें? लाजार. आनी एक हें मेळटा आमकां, ग्रेस मनीस आनी लाजार. चवणांनी भरलेलो गरीब. आतां लाजार म्हूण कोण आहा आमचे मदीं? तुमची कोण आहा लाजार म्हूण? कोण ना करपा वाड्यान, कोण ना, कोणा एकटें घालया नांव, कोणाक एकटें नाचपाक बी घालात नांव. लाजार ह्या उतराचो ओर्थ म्हणल्यार इलिझार. इलिझार मिन्स देव म्हजो आदार. कोण म्हजो आदार? देव म्हजो आदार. लाजार म्हणल्यार ह्या उतराचो ओर्थ कितें? देव म्हजो आदार. आदार. आनी कोण नासल्याचो कोण आदार? देव आदार. म्हणून ह्या मनशाच्या जिवितांत कोण नासलो. आनी आसलें जाल्यार उडगा सुरात, आसलें जाल्यार उडगा सुरात, तुगे दान दवरत ना, तुगेर बरें बरें जेवण मेळना, तुगेर बरें बरें पिवंक मेळना, तुगेर बऱ्यो बऱ्यो पार्टी जायनात. आसल्यार लेगून तुका कोण पळयना. कोण पळयना? पळयना. तूं वाटसुरो. आनी असो वेळार ह्या मनशाचो तो म्हणटा, म्हजो आनी कोण ना, म्हजो आनी कोण ना, हांवच आहा तो जालो. 30 आनी 8 वर्सां घरा कडेन कोण आसली ती मेली उहां जाल्यार तेंय बी हांव नको. घराय बी कोण ना आसलो 30 आनी 8 वर्सां जालीं. आनी हांगासर हे तोडेशीं 30 आनी 8 वर्सां जालीं हांव एक सुरो वाट सुरो आसा, म्हजो आनी कोण ना. रोसे वेळार जेजू ताका म्हणटा, ह्या मनशाक म्हणटा, उठ. कितें कर? उठ, उठ आनी तुजें आंतरूण घे आनी लाग चलोंक. गेट अप, टेक यू मॅट एन्ड वॉक. तूं तोडयेन वचून रावताय मरे 30 आनी 8 वर्सां जालीं मरे, हे तोडयेन रावताय कितले दीस कितले राती, तुवें कितलो लोक लाखांनी बरो सावन गेलो आनी तूं हांगासर रावता बरो जातलो म्हूण. आनी तूं उठ आनी लाग चलोंक. आनी तो मनीस कितें जालें? उठलो आनी चलोंक लागलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावन भयणू, हे जेरुजाल्या शहरांत जेन्ना हांवें भेट केली, ही तोडेशी हांव गेल्लो. म्हजे तोडेशी, ते तोडेचें नांव कितें? बेस जाता. बितोज आहा म्हूण उडगास धरपाचो. बितोज म्हूण कोण आहा? आहा हय, बितोज म्हूण आहा. बिकू पाटा गो, ओके. बितोज आहा हेजे वयल्यान बेस जाता म्हूण उडगास धरपाचो. हे तोडशी, हे तोडे सरशी हांवूय बी गेल्लो. हांव वारेन दवरला म्हूण न्हू, ती तोडी एक पोवपा म्हूण गेल्लो. जंय ह्या मनशाक जेजून म्हणलें, गेट अप, उठ आनी लाग, लाग चलोंक. कितले वर्सांनी? 30 आनी 8 वर्सां. ही तोडी अशी हांव गेल्लो पोवपाक. ही तोडी कितलें उदक आहा,
कशी तोळी दिसता कळें ही तोळी पोवपाक हांव गेल्लो आनी मातशें सकल देंवलो बरें भितर ते आयज ही तोळयेन उदक ना कितें ना उदक ना ही तोळयेन उदक ना आनी तोळयेन जिवीत ना ही तोळी सुकल्या तोळी सुकल्या आनी ती पेकोणी तोळी हांगा तावन सुरू जाता हालेलुया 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 भावान भयणी ती तोळी आयज सुकली पूण जिवीत दिवपाची तोळी पिकोवणी हाडपाची तोडी एक सुऱ्याची वाट सुऱ्यांक सांगा दितली तोडी जेजू ही जोर पिकोवणीची हालेलुया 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 जेजू हे देवाचे उतर आयकतल्यान हे वेळार हे जोरी सशी बसलोल्यांक विचारता आमकां एक एकट्या विचारता एक एकट्या विचारता तूं बरो जावंक सोदताय कितें विचारता बरो जावंक सोदताय तूं बरो जावंक सोदताय आनी जाय जाणां म्हणटली वय हांव बरो जावं सोदता कितलीं वर्सां जालीं हांव हें भोगता कितलीं वर्सां जालीं हें दूख घेवन हांव जियेता कितलीं वर्सां जालीं म्हजे कुटुंबाचे प्रश्न घेवन आनीक आनी म्हज्यान फुडें वचूंक जायना थोडे कडेन काजार जाल्यार 40 वर्सां जालीं आसतलीं थोडे 50 वर्सां जालीं आसतलीं थोडीं भुरगीं जाल्यार 30 वर्सां जालीं आसतलीं कोणी थोड्यांच्या घरान कितें कितें पडलां हे भार सुसुगानीक जायना सुसुगानीक जायना जायना सायबा हें कोणाक म्हूण सांगू हे आयकतलो हे पिकयतलो हे पडलोले घाय घाय पिकयतलो आनी म्हाका कोण ना कोण ना कोण ना तांचो कोण आसा जेजू कोण ना तांचो कोण आसा जेजू हालेलुया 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 जाल्यार तूं बरो जावंक सोदताय जाल्यार तूं बरो जावंक सोदताय जाल्यार हो मनीस बरो जावंक जाय आसलो म्हूण हे तोळये सरशीं कितलीं वर्सां रावलो 30 आनी 8 वर्सां कोणी तरणाटो आयलो जाल्यार जाणटो जालो आसलो थंय वय भोव ना वय आं 30 आनी 8 वर्सां म्हळ्यार वोत इदा तिंगाच जाली आं भावणो थोडी पावटी आमी बरी जावंक सोदता जाल्यार जायत पडे आमकां बरी जावंक जाय जाय ते पावडे आमकां बरी जावंक जाय पूण ते तोळये सरशीं रावंक आमकां नाका कोण रावतलो 30 आनी 8 वर्सां कोण ते वतान घर ना कांय ना जेवण ना खाण ना नावप ना कांय ना हांगाचे ना फ्रेंड ना इश्ट ना मित्र ना कांय ना कोण रावतलो 30 आनी 8 वर्सां बाबणो देव आमकां 30 आनी 8 वर्सां रावंक राव म्हूण सांगना देव कांय उत्सव आमकां सांगता आमी बरी जावंक सोदता जाल्यार आमी नितळ जावंक सोदता जाल्यार कांय वस्तू आमकां सांगूंक सोदता पयली वस्त ती म्हळ्यार बोक्सणे दी कितें दी बोक्सणे दी व्हडल्यान बोक्सणे दी बोक्सणे दी पयलें बोक्सणे दी आनी दुसरें बोक्सणे घे घे जेन्ना आमी बोक्सणे दिता हांव आनी बोक्सणे घेता हांव तेन्ना हे सुकलोल्यो झरयो हे सुकलोल्यो झरयो परतून कुरपेच्या उदकान व्हावूंक लागतल्यो हालेलुया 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 तुज्या जिवितान कोणी बोक्सणे ना जाल्यार जोर कितें जाली
सुकली देवाचे कुर्बेची जोर सुकली कोणे सुकयली हावेन आमी हावे सुकयली आमचे नळाक उदक घेता पयबो ना होय उदक घेता ताका आमी तर गुड्ड मारलो उदक घेतले ना उदक बंद जाले म्हण उदक घेवंक जाले कितें करचें पडले सोडचें पडले आमचे कांय बरें झरी व्हांवतात हांवें आयकलें हांव नको पावलो ना हांव केसरवाल म्हण थंयसर एक झर आहा म्हण हाची जायते पावडे पेपराचेर वाचलां हांव नको पावना तूं पावलेंत कोण ती झर पिड्यार जाल्या आनी ती बोंद जाता अशें म्हण जायते पावडे पेपराचेर तुवें आयकलें आयकलां वाचलां हांवें पूण हांव पावूंक ना एक दिसा वचूंक जाय पोवपाक पण झरी व्हांवतात तिंगा काडलें आमी बरो बेतो घातलो आनी ते झरी व्हांवतात त्यो कितें केल्यो बोंद केल्यो झरी व्हांवतल्यो ना व्हांवचें ना पूण ती झरी तर व्हांवली ना तें उदक येता तें तर बोंद केलें जाल्यार तुका उदक दिसती पडचें ना बाबू न्हू आमी बोक्सणें दिना तेन्ना झरी व्हांवतली झर कितें करता आमी बोंद करता आनी बोंद केल्ले झरीन आतां समज आमची केसरवाल हांगासर झर वा आमची बांयची झरी येतात ती सगळी झरी तर बोंद केलें झरी कितें प्रोब्लेम जातलें कोणाक प्रोब्लेम जातलें आमकां आमकां ही झरींतलें उदक पिवन आमी जियेता झरींतलें उदक झर पियेना पियेता बांयचें उदक बांय पिवन काबार कोत्ता कोण पिवन काबार कोत्ता आमी काबार कोत्ता बांयचें उदक आमचें बांयचें उदक आमकां जाय ते भशेन आमी उजार कोत्ता पूण बांयची झरींतलें बांयचे झरे पळय आसा सगळे झरे येनात ते तेशीक आसतलो एशीक आसतलो कित्याक आमगेर बांय आहा तेका अमके बांयचे अमके सायडीन उदक येता सगळे वाटेन येना सगळे वाटेन उदक येना अशें करून एशीक आहा तेशीक आहा इंगेक आहा जितले चड झरे आसले तितले उदक चड आसतले मायेच्या म्हयन्यान जितले एकूच झर आहा तितले उदक देंवतले पूण बांयचे उदक बांय केन्ना पिवन काबार करना आनी बांयचे झरी बोंद केले म्हूण बांय कांयच उणें जायना कोणाक उणें येता आमकां आमकां मनशांक उदक उणें येता भावानो आनी भयणीनो आमी बोक्सणे ना दिनासतना रावली देवाचें कांय वचना पूण तुज्या जिवितान पिकोवणीचें उदक व्हांवतालें तें कोणें बंद केलां तुवें बंद केलां उदक येना उदक येना उदक येना म्हणून उदक येवचें ना पिकोवणी मेळना हांगा गेलीं थंय गेलीं मारांगेर गेलीं चामरान गेलीं देवळांनी गेलीं खडे जाग्याची गेलीं पिकोवणी मेळची जाय ते रिती लग्न केले पिकोवणी मेळना कित्याक कित्याक पिकोवणी मेळना कित्याक तुवें हे पिकोवणीची झर व्हांवताली ती झर कोणें बंद केल्या तुवेंच बंद केल्या हांवेंनूच बंद केल्या देखून उदक बंद जालां बाबणो हें उदक पोत्तून चालू करूंक कितें दी म्हणलां बोक्सणे दी बोक्सणे दी आनी बोक्सणे घे बोक्सणे आनी परत सांगा बोक्सणे दी बोक्सणे आनी बोक्सणे सोणे घे तेन्ना ही पेकोणीची चोर व्हांवत रावतली हालेलुया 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 बोक्सणे दिवप आनी बोक्सणे घेवप बोक्सणे दिवप आनी बोक्सणे घेवप घेवप तुज्या जिवितांत पिकोवणीची शांतीची समाधानाची मोगाची झर पोत्तून व्हांवूंक लागली कितें दिता तेन्ना बोक्सणे पूण बाबा न्हू बोक्सणे दिवपाक आनी घेवपाक तितलें सोंपें न्हू तितलें सोंपें न्हू न्हय तितलें सोंपें न्हय म्हणपाक सोंपें म्हाका हांगा तर रावन सांगूंक सोंपें पूण दिवपाक आनी घेवपाक तितलें सोंपें सोंपें न्हू सोंपें न्हय ना सोंपें न्हय डिफिकल्ट पावणू ताका लागून ही झरी उक्ती करूं
बगुन पेद्रु पोली चीट बगुन पेद्रु पोली चीट तीसरो अविसुर वोली नौ फर्स्ट पीटर चैप्टर 3:9 बगुन पेद्रु पोली चीट तीसरो अविसुर वोली नौ और पोलो पाप साहेब कौन तो पोलो पाप साहेब कौन पेद्रु कौन पेद्रु फैक्टर पाप साहेब ना पेद्रु मोन तुम कौन आंद्रु मोन सुनता हाँ वो नाद्रु पोलो पाप साहेब कौन पेद्रु पोल्यान पोलो पाप साहेब पेद्रु पोलो पोविस विस ओडिल पेद्रु बगुन पेद्रु जिस दिन का मिलने पेद्रु तू खड़ोप तू किते खड़ोप अन्य खोट पाचीर मुझे पवित्र सभा आऊं बांतलो बांतलो अन्य हम कौन चे दारवंटे खाड़ोग ताची जुई तुरुंग शक्चना आता पाप से बात कौन फ्रांसिस पाप से फ्रांसिस नाउ कितने चे सार के जॉर्ज मारो बर्गेलियो बघणू पहिलो पाप साहेब आपल्या आपल्या आताकाल असले पुरजी देवाची पुरजी वो पहिलो पाप साहेब किदें सांगता जाणा तुका तो पिकोणी मेळूंक जाय जाल्यार क्रिस्तांवाक सांगता पहिलो पाप सांगता ते म्हळ्यार तुका कोणें वायट दिला वायट तान फारीक करी नाका तुजे कोणें आड उलयला तूं आड कोणे तुझेर घाराणें घातल्या फोटींगपणें घातल्या तूं फोटींगपणां उलय नाका कोणे तुज्या घराचे उजो घातला तुजे घराचे फातर मारल्यात तुजे नांव उबयलां तुका दोर दिसाक सतायतात तूं तांकां सताय नाका वायट वायटान फारीक करूं नाका परतें जाल्यार बरें तेणें वायट येलां तूं बरें दी आनी तुका बरें मेळटलें हालेलुया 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 जेन्ना आमी वायट वायटान दितां तेन्ना वायट आमकां मेळटा आनी आमचे गाय उदीक वाडटात कोणाचे गाय वाडटात आमचेच गाय म्हाका एक ताणें त्या भावान म्हाका एक सूय तोपलोली कितें तोपली सूय जाणा तुमी सूय जाणा न्हू सूय तोपलोली आनी त्या भावान म्हाका सूय तोपलोली हांवें काडली आनी सुरी मारली कोणाचेर ते भावाचेर वो ताणें म्हाका सूय तोपलोली ताचेर हांवें कितें तोपल्या सुरी तोपल्या कोणा तेका न्हू कोणा म्हाका कितलो शाणो हांव न्हू ताणें म्हाका कितें तोपलोली सूय तोपलोली आनी तेणें सूय म्हाका तोपल्या म्हूण हांव काडटा आनी म्हाका सुरी तोपता शाणो शाणो ना कितें पिसो पिसो कोण आपणाकूच सुरी तोपता तो ते बाबान तुका सूय तोपल्या ताची चूक ताणें सूय तोपप हें सारकें ना ना सारकें न्हू पूण हांवें म्हाका सुरी तोपप हें सारकें हें आनी व्हडलें व्हडलें पिशेंपण जालें वयवो ना जेन्ना मनीस दुसऱ्याक बोगसणें दिनासतना जेता तेन्ना बगोर बगोर तूं सुरी घेता आनी आपणाकूच कितें कोत्ता तोपता तोपता आनी तोपीत रावता म्हळ्यार कोणाक चड व्हडलें पातोक जालें ताका वो म्हाका म्हाका आनी जायते पावटी आमकां घाये पडटात ताणें म्हाका एक उतर म्हणलोलें कितें म्हणलोलें एकूच पावटी म्हणलोलें तूं दीस आनी रात वर्सांचीं वर्सां ती घेता आनी तोपीत रावता तोपीत रावता तोपीत रावता तोपीत रावता तोपीत रावता बोगसणें ना दिनासतना तेन्ना अशें घडटा हालेलुया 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 देखून जेजूची आमी पाट लावतालां कोणाची पाट लावतालां कोणाची पाट लावतालां आमी जेजूची जेजूची
संसार सांगता ताणें तुजे एक मारलें न्हू, तूं ताचे दोन हात दिले, ताणें तुजे म्हजे एक मारला, पूण तुका दोन हात दिल्यात, तूं वसोन कितें करी, कितले मार, दोन मार. कोण शिकयता? कोण शिकयता? मनशां. मनशां शिकयतात. आं ताणें तुका अशें म्हणलें, फाडा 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 सांग येतली धांव धांव सारकी. आरे तेंचे मदीं तुमी समज कितें वयर सकल जाला, आगो बाय मातशी बसया, बरें कोण उलोवया ना, सगळीं शेजारी बाजारी सगळीं ना तिल्ली कोण येतली, हाड हो हा चल या खाल्या उजो पेटूया. येतात वयना तूं, तुमगे कोण पावले ना तशी. आनी त्या मनशाची बरें आखान येता, अरे हे आनी सगळीं पोरसां वयता खंयसर पुरसांव काडून. हे मनशाचे सैम, कोणाचे सैम? मनशाचे. मनशाचे सैम. हे मनशाचे सैम घेवन आमच्यानी भोगसणी दिवंक जायना आनी घेवंक जायना. मनशाचे सैम घेवन भोगसणी दिवंक जायना आनी न्हय म्हूण. हालेलुया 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 हालेलुया. जिजूची रुपी हे मनशाचे सैम आयले. खंय मोत्ता आसतना खुर्सार मोत्ता आसतना आनी जिजू म्हणटा, बापा बापा कित्याक म्हूण म्हाका तुवें सोडलो, कित्याक म्हूण म्हाका सोडलो तुवें, कित्याक सोडलो. आनी मागीर देवीक सैम सुरू जाता जेजूचें, तें म्हणल्यार बापा बापा आं वेरी गूड, बापा तांकां बोगोस. आनी पावडी बापा तांकां बोगोस. आनी पावडी बापा तांकां बोगोस. कित्याक बोगोस? नको ते कितें करता ते. बापा म्हजे दुवेक बोगोस, बापा म्हजे मांय बोगोस, बापा म्हजे शेजारीक बोगोस, बापा हे कपेला आहा तेका म्हाजें बोगोस, बापा म्हजे टिचरीक बोगोस, बापा म्हजे इश्टांक बोगोस. ते नकळो कितें करता ते. हे जेन्ना तूं मागणें करताय काजंतान भोगसण येताय, तेन्ना कुरपेची काकलुटीची आनी पेकवणेची जोर वावूंक सुरू जाता. देवाक आनी पावडे आमी सांगुया, बापा तांकां बोगोस, ती नकळो कितें करता ती. हालेलुया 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 Hallelujah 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 Bhavanu nimni vosai chesak te tolice naav kide mhollole ave kide kona vadga surm sanlo pitozacho and betsata. बेत जाता म्हणल्यार बेत जाता मिन्स द हावस ऑफ मर्सी. काकुलुटीचे घर कसले? काकुलुटीचे काकुलुटीचे घर. बेत जाता म्हणल्यार काकुलुटीचे घर. जी काकुलूत वावत आसता मनशा कुळाक आनी ही देवाची काकुलूत मनशाक पेकुणी हाडटा. आयज तुमकां हांवें सांगलें बेत जाता ही तोडी कितें जाल्या म्हूण सुकल्या. उदकान भरल्या सुकल्या सुकल्या. आनी ही तोडी काकलुटीची तोडी जोर हें घर आमकां उक्तें जालां. हालेलुया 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 हालेलुया. थोडस वेड मेरावया थोडस वेळ तुमी रावया. आनी काकू तुजी झुरींतले आमकां भिवंक दी म्हूण आमचे खातीर आमच्या भाव भयणां खातीर जी मागणी घेवन आयल्या त्या मागण्या खातीर पिडींत आसल्या खातीर हे वेळार जायतो लोक हजारांनी मिलियन्स लोक रावता
देवाची काकुतीचे झुरीतले पिओंक रावता. मनाची कुडीची आत्म्याची भावनाची तरेकवार पिडेन कुसचवतात. कितली वर्सां जालीं बरवसना तांचो म्हणलेलो तांकां कोणूच ना, आदार दितलो कोणूच ना. दोतोरांची वखदां केलीं वखद कित्याक बऱ्याक पडना. इतलीं वर्सां एक सिरपण, इतलीं वर्सां निराशेपण भुगतात. तांकां किदे भशेन हे वेळार ही काकुतीची सूर, ही काकुतीची सूर आमचे भितर व्हावं शिकू. जेजून ती आरेन दवरलेल्या मनशाक म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय? सायबा हांव बरो जावंक सोदतां, हांव नितळ जावंक सोदतां, म्हाका हांगासर रावंक नाका, हांव परतून म्हज्या घरा वचूंक सोदतां. पूण सायबा मसो म्हणलेलो कोण ना, इतोडेन घालपी म्हाका आनी कोण ना. पूण तूं म्हाका आयज घरा धाडटलो वही हांव बाबाट दवरता. जिजो हांव तुजे बाबाट दवरता, जिजो हांव तुजे बाबाट दवरता, जिजू हांव तुजी विस्वास दवरता. Jesus, I believe. Jesus, I believe. Jesus, I believe. I believe in you. Jesus, I'm Swatman. आयज म्हाका पिगयतलो म्हूण हांव सत मानतां. म्हाका पडलोले घाय, म्हजे कुटुंबाचेर आयले हलाबाल, जेजू तूं पिकूंक शकता, तुजो पिकयणार म्हूण हांव सत मानतां. जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां. तूं देव म्हूण सत मानतां, तूं देव म्हूण सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानतां, जेजू तूं पिकयतलो म्हूण सत मानता, जेजू हांव सत मानतां, जेजू हांव सत मानता, जेजू हांव सत मानतां, तुजेर हांव सत मानता, तुजेर हांव सत मानतां. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah,
Alleluia, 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 एवड़ अर्पित हुई दुनिया वो आवाज वो विलाप के रोड़ने के मगड़े का सतले दुनिया से दुनिया तू मानेंगे ये बेड़ार तुझे विश्वास तो तलिया तुझे बवार तो तलिया जीवना की जमने आसा ये तू गुरुन काढून शेकल एक सस्ती मन सपन तू मुझे पिकोनार मन सत मानता तू मुझे किलो आश्रय भरोस मन सत मानता तू देव पूत मन सत मानता तू देव जीसुआ मोकोता
तू बारी है बड़ार दौड़े बोन कुरिया हम चाह तू बारू ना देवा संतान देवा हम का नहीं कौन ना हम सो मुल्लोला हम का कौन ना तुझे रामी पाते था हूँ हम चे घर चो तू थारुक हम चे जीवित चो तू रुंग हम चे जीवित तुझे आतान समर्पित हूँ ये बड़ा रे हाथ बारता हूँ संता दुनिया मुझे लगे काय करूँ जाए ना सोगड़े कुर्पी सोगड़े सामारपी सोगड़े सगे कल्पी तू सुधी इट सुरेंचो वाट सुरेंचो कौन ना सुलेंचो धीर आधार आनी बरवसो एक सुरेंचो वाट सुरेंचो सान लोलेंचो धीर आधार आनी तू बरवसो इल इजार द लॉर्ड इज माय हेल्प लाजार म्हणल्यार देव म्हजो आधार लाजार हांव एक लाजार म्हजे लय कांयच करूंक जायना हांव सगळो जाला लाचार पूण तूं म्हजो आधार हे वेळार ऑपरेशन आसतल्या जे वेळार आमच्या सगळ्या दोतोरां सगळे नर्सी भयणी सगळ्या हॉस्पिटलांत वावर कोत्तल्या सगळ्या सायंटिस्टांक सगळ्या सरकारी फुडाऱ्यांक सगळ्या देशाच्या राजकारभऱ्यांक सगळे आमी वेचून काडलेल्या आमच्या पंच सरपंच एम एल ए झेड पीस हे भावा आनी भयणीक तुका समर्पित हांव हिरे भशेन अफगानिस्तानांत ही परिस्थिती अशी मारेकाद परिस्थिती दुनिया ही पोरजिसांनी कोण ना तू धीर आधार आनी बरवस्सो तुझे भायर आमकां आनीक वाट ना तुझे भायर आमकां बेकोणी ना तुझे भायर म्हाका आनीक जिवीत ना तूं वाट सत आनी जिवीत तुज्या कोनवळांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक म्हाका पिकोवन हाडूं ते वेळार ह्या बेसादेचें उदक सुकलें पूण तुज्या काळजांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक आयज लेखून मनशा कुळाक पिकोवणे दिवय व्हांवत आसा तें उदक हे संवसाराची दुखवलेल्या मनशाची तरणाण्याचेर सोऱ्याची पिडा लवदोल्यांचेर एक सुरी वाट सुरी जॉब ना घरान आसात प्रश्न जायते पिडेचे प्रश्न पात्याची देवसाराची संवसाराची सावल्या आसल्या सुटका जिनच्या नवान आतांचे घडेक आमी मागता दुनिया जे खाजन ताणें गीत गावूं दी लेट युअर हार्ट सिंग फॉर द लॉर्ड हालेलुया म्हजे काळीज आनी मौन तुका आवडटा दुनिया Hallelujah.
मानते बरबर दो कोंडे बची सोत मानता ताची सवे सोकडे कोट्टा सोत मानून एवेडार बापाक आमची उपणी करून मनिया आमचे बापा बापा सुर्गींचो तुझे नाव पवित्र साव तुझे राज्य समकायो तुझी कशी स्वर्गासता तुझी संसारासता आमचो दिसपट्टो क्राइस्त जमकादी आनी आमची चुगोल्या भुक्षिता तुशी आमची पातका आमगुस आनी आमका तारने पुरून दिवनका वाइट अंतली आमका निवार आमेन।